तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता मोजा गोड्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो माका तुझे विणे माका रावू नाका मोजा गोड्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायतो माका तुझे विणे माका रावू नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप रेता तुझ्या वेगी रावन आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू दे मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो आम्ही कोणाक बरो म्हणटा कोण बरो हेंकर नेसला तो बरो नेंगी कोण बरो हेंकर उलयता तो बरो नेंगी तरी बरो म्हळ्यार कोण जेजू बरो देव बरो हांव जाणा पूण आमी कोणाक बरें म्हणटा उलयतल्यांगे बरें बरें उलयतल्यांगे बरें करतल्यांक बरें आदारतल्यांक बऱ्या सालीच्यांक बऱ्या शेगुणांनी भरलेल्यांक आमी बरें म्हणटा देखून आमच्या करण्या मुखांतर आमी बरें म्हूण दाखोवन दिसनी आमच्या उतरांनी देखून आज आमच्या भावार्था वरवीं आमी बरें म्हूण दाखोवंक जायना भावार्थाच्या बऱ्या करण्या मारिपात आमी बरें म्हणून जेजू सारकें म्हणून देवाची करी भुरगीं म्हणून दाखोवन दिस तसल्यांची वीज जिवंक आमी सुकल्या तो देवाच्या भोगसाने मागया आनी आमच्या बऱ्या जिणे वरवीं हें कोट्या आदारतल्यांक ह्या बऱ्या वाट्याक आडूंक आमी सुकल्या तर एकामेकाच्या भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदना देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवसार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती लागी विनंती करत प्रार्थना सर पदवीदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची फातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत
महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या भोवमोगळ्या बापा जसो तूं सर्व बरो आमी तुज्या भुरग्यांनी तेच बरेपण जडूंक आनी आमच्या बऱ्या कारण्या मुखांतर तुजी करी भुरगीं म्हणून दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन द्वितीनियम अवस्वार 30 दातावन 14 बंदडेतावन परतवणी पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें आयकोंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यात ते सर ताचे उपदेश आनी कायदे पाळूंक जाय आनी सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय आज हांव तुका दितां तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय तो वयर मळबार ना देखून तुवें अशें म्हणोंक जायना आमी तो आयकोन पाळचे खातीर आमचे पासत मळबार वचोन तो सकला आमचेशी कोण हाडून दीत आनी परगट करीत आनी तो दर्या पलतडी ना देखून तुवें अशें म्हणोंक जायना आमी तो आयकोन पाळचे खातीर आमचे पासत दर्यो उतरोवन आमकां तो कोण हाडून दीत आनी परगट करीत ना ताचें उतर तुजे लागींच आसा तें तुज्या तोंडांत आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान तें पाळूंक जाता देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार सृष्टी हरंबतावन आसलेल्या बाबा हरंबहंत नातलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका सृष्टी आरंभतान आसलेल्या बापा आरंभवंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका नमान तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगलाप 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 तुका सदार पार तुका आयकताव मोगार पार तुका झणा जाताव सदार पार तुका आमी म्हणताव आत्म्या
रुपार तुका आमी भोगताव सदा रुपार तुका आयकाता मोगा रुपार तुका जाणा जाता सता रुपार तुका आमी म्हणटा आत्म्या रुपार तुका आमी भोगता नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका होगळा तुका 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 संसाराचो उजवाटून तुंच बाबा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोमिया संसाराचो उजवाटून तुंच बाबा मनशाचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पात्याचो आसरो तुंच सोमिया नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका होगळा तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका होगळा तुका Colossians chapter 1 verse 15 to 20. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 1 ओळ 15-20. क्रिस्तचें व्यक्तित्व आनी तसो वावर तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनित स रचनामध्ये ताचे तें सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात तीं आनी दिसनातलीं स रचना सिंहासनां स्वामित्वां अधिकारी आनी प्रभुत्वां देवान रचलीं स रचना जावचे पयलें तो आसलो सर वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात तोच मस्तक कुडीचें म्हणजे पोविसभेचें आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्यांचें देवाचीच खुशी अशी जाली ताचे तें आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसली आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात समाधान स्थापीत कर भुमीच्या आनी अंतराळाच्या स रचनाक आपणा तें राजी करून घेवची म्हूण देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 उतर तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाशवांको मोजा दिसपट्या जीवना हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या लुकासो शुभवर्तमान आनी आवस्वर 10 वळ 25 आनी 7 पर्यंत लुक्स गॉस्पेल चॅप्टर 10 वर्सेस 25 to 37 मोग ससनीक जिविताची वाट एक दीस शास्त्रां भितरलो एकलो उठोन जेजूची परिक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री ससनीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय
जेजून ताका सवाल केलें नियम शास्त्रांत कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप तशेंच कर आनी तूं जिवीत जगतलोय. बऱ्या समार्यकाराचे ओपार पूण तो आपलें सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण. जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो एक मनीस जेरुजलेमांतावन एरिकोक देंवन वेताना सोरांच्या हातान सांपडलो. ताणें ताचें सगळें नागयलें ताका मारन घाय केलें आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशें आसता एक येजाक तेच वाटेन देंवन वेतलो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगल्यान चलतच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसऱ्या बगल्यान चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक सामार्यागार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. लागींसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एका सत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणीं दिवन ताणें म्हळें हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करशिताय तें फाटीं येताना हांव तुका फारीक करतां. ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातांत सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली. तो जेजून ताका सांगलें वस आनी तुंय तशेंच कर. देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. शास्त्र्यान जाप दिली ताची दया केली. जेजून ताका सांगलें वस तुंय तशेंच कर. आज देवाचें उतर आयकून कितें आमी करचें म्हणून जेजू तुका म्हाका आमकां वाट दाखयता. हांगासर सकाळीं स्तुती गायन चलतलें आनी थंयसर फाटल्यान पयलें ते नेण्टे भुरगें अन्न आयलें ताच्या आजे सांगात आनी ती फाटल्यान बसलीं. आनी उपरांत थोड्या वेळान आमच्या जॉयलीन आयलें जियाक घेवन ती थंय फाटल्यान बसली. थोड्या वेळा उपरांत अण्णा उठलें ताजें बूक घेवन सकला धरणीर बसलें. जियाय उठलें ताजें टिफीन घेवन धरणीर बसलें. अण्णान ताचें बूक उक्तें केलें आनी जियान ताचें टिफीन उक्तें केलें. आनी पयलें टिफीन उक्तें करून जियान अण्णाक दिलें. अण्णा संतोशान हांसून स्विकार करून दोगांय सांगाता मेळून खावंक लागली. सकाळीं जाल्लें घडीत. थोड्या हप्त्यां पयलीं एका व्हिडियो पळयल्लो. एकलो थोंडो मनीस ताका चलोवंक जायनासलें रस्त्यार बसून भीक मागतालो आनी थोडीं ताका कितें इनाय पयशे घालून वेतेली. पूण ह्या तोंट्याक भिकाऱ्याक पळयलो एकलो पुलीस ऑफिसर. तेणें जेन्ना वेताना त्या भिकाऱ्याक ताणें उठयलो आनी आपल्या जिपान बसयलो. आनी लोकांनी चिंतलें वा आतां भिकाऱ्याक स्टेशनांत व्हरून लॉकअपांत घालता म्हणून. बदलाक त्या पुलीस ऑफिसरान कितें केलें ह्या भिकाऱ्याक एका वजन तुकच्या त्या अंगडीक आपोवन व्हेलो आनी थंयसर आमची वेट पळयता न्ही वजन पळयता न्ही कितलें म्हणून ते एक मिशीन घालून गेले. आनी तें मिशीन घालून घेवन हाका दिवन भिकाऱ्याक दिवन परत्यान ताका थंयच फाटीं आपोवन हाडून खंयसर तो बसून आसलो आनी म्हणालो ह्या फुडां तुवें भीक मागची गरज ना. हें मिशीन तुज्या मुखार दवर आनी थंयसर लोक पळयतलो आनी येतलो आनी आपणाचें वजन तुकतलो आनी थंय बरयल्लें कितें पयशे आसात ते तुका ताट्ट्यान घालतलो आनी तुजें जिवान तुका सारूंक वाट उक्ती जातली म्हणून.
जायते दाखले हांवें दिवयेत भाव भयणीन. त्या पोलीस ऑफिसराक ह्या भिकारीची वळख ना जाल्यार कसली करणी ताणें केली. हो तूं भिकारी गी, तूं हांगा बसचें न्ही, हें तूं हें करचें न्ही म्हण ताका बेश्टोवन गेलो गी. ह्या लोक येतलो आनी ताका घालतलो आनी ताका कितें तरी भीक मेळटलें, हें ताजो दिसपडचो ग्रास तो जोडटलो म्हणून चिंतून गेलो गी. बदलाक एक पुढाराची वाटच ताका दाखोवन गेलो. देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, डोंट गिव फिश टू एनीबडी, टीच देम हाउ टू फिश एंड दे विल हॅव फिश एवरी डे इन देयर लायफ. एक दीस भुकेला म्हूण ताका खावंक दिनाका, पूण सदांय ताजो दिसपडतो ग्रास जोडची एक वाट ताका तूं दाखोवन दी. सदांय ताका ताजो दिसपडतो ग्रास आसतलो म्हणून. त्या वर्सान जावन आमी देवाचें उतर आयकोन आसा. उतर आयकोन कांय फायदो ना. जायत्यो शिकोवण्यो हांवें दिल्यात, आमी दिल्यात, दिवनी कांय फायदो ना. जायतीं तुमच्या मदलीं शिकल्यात तुमी, शिकोवनी कांय फायदो ना. जें शिकप आमी जोडिल्लें आसा, आतां धाकटे शिकता शिकता शिकतात पळय मो, शिकून घरा बसल्यार कितें फायदो. नर्सां शिकता शिकता शिकतात, घरा बसून रावल्यार कितें फायदो. तुजें इंजिनियरींग केलां, हें शिकून घरा बसलाय. तुजें खंयचेंय डिप्लोमा केलें, तूं शिकून घरा बसलाय, कितें फायदो. ते शिकल्या उपरांत कितें जायचें, शिकल्या उपरांत कितें जायचें. तुवें जोडिल्ली ती जानवाय तुवें करण्यार उपार, बऱ्या करण्यार उपार कार्यागत करीत जाय. आतां बरो डॉक्टर म्हूण कसो कळटा. डिग्री मेळिल्ले सकट बरे डॉक्टर गी सांगा. बरो इंजिनियर म्हूण कसो कळटा. एक बरें नर्स म्हूण कशें कळटा. एक बरी टिचर म्हूण कशें कळटा. एक बरो मॅकॅनीक म्हूण कशें कळटा. ताजें सर्टिफिकेट दाखयल्यार वयगी, तो कितले म्हूण शिकला म्हूण सांगल्यार वयगी. कशें ताच्या कामांनी, ताच्या कामांनी, ताच्या करण्यांनी तो दाखोवन दिता. हाजे पयलें जायते फावटी आयकलां जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1 आनी 22 तावन आयका 25 पर्यंत. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 22 to 25. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना. देवाचे उतर तुवें यावे आमी ऐकल्यार मात पावाना, या वाचून समजल्यार पावाना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीसे. त्या उतरा प्रमाणे करीसे. जायते फावटी म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगलां, नॉट वर्ड्स, लेट युअर वर्क्स स्पीक. नॉट युअर वर्ड्स, लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुमची उतरां न्ही, तुमच्यो करण्यो उलोवन दीत म्हणून. देखून उलोवंक आमी बरें बरें उलयता. थोड्यांक कीर म्हणटात, कित्याक. थोड्यांक कीर म्हणल्यार नांव दितात, कित्याक. ते किरा बरी उलयत आसतात, खातात आनी उलयतात, खातात आनी उलयतात, कांय करिनात, भितर बसतात. मुखार वास. नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. तुमकांच तुमी फटयतात. उतर ऐकून त्या प्रमाणे करिना तो आरस्यांत आपले सारखे पळयतल्या मनशा बरी. पळय न्ही, उतर आयकोनी त्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी करिना. उतर दिवनी त्या उतरा प्रमाणे हांव करिना तर आरशांत पळयतल्या मनशा बरी. खंय आरशांत पळोवन कितें जाता, एक घडी पळयता आनी मुखार बरयलां ना थंय. आपणाचे सारखे तो पळयता आनी सलतस रावता. कितें फरक पडटा. आरशांत ताका बदलिलाय, आरशांत ताका बदलिलाय, आरसो तुका बदलिताय. बायलान बदलूंक पुरो. ओ तुजे केस सारके कर, तुजो पावडर इल्लो घालून तुगे तोंड सारकें कर, लिपस्टीक घालयले तुजे वोंड सारकें कर, आनी तुजें वस्तूर पळय हें तुका बरें दिसना, तुका जाय जाल्यार दुसरें घालून सारकें कर म्हणून. पूण तुजी जिणी बदलितात आरसो. देखून मुखार बरयलां आयका. आनी आपूण कसो दिसता ते घडयेन तो विसरता. देखून परत्यान आरशा मुखार येता आमी. घडयेन तो विसरता. पूण जो कोण स्वातंत्र्य दिता ते सगळे नियमशास्त्र 17 वरून पळयता. 17 वरून पळयता.
नियमशास्त्र एक उतार वरून पळयता आणि ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यानी सांबाळता. शिकवण ऐकून करण्याने सांबाळटा. शिकवण करण्या खातीर, थियरी प्रॅक्टिकला खातीर, जाणवाय बऱ्या जिविता खातीर. कितें आमी शिकता तर हांगा येवन खालच्या शिकवणेन सांगलें हांगा येवन एक उतार तरी आमी स्विकार करून घरा वचोंक ना जाल्यार कितें फायदो म्हणून बाबाच्या खालच्या सकाळच्या शिकवणेन ताणें सांगलें. जायत्यो संगती आमकां आयकोंक मेळटात. आपल्यान एपटी आयल्यार म्हणजे एकंचे हांवें अवगूण सोमा करिना जाल्यार कितें फायदो म्हणून. उतार आयकता आनी उतरां प्रमाणे ताची शिकवण ऐकून विसर नासतना ती करण्यानी सांबाळता आणि तांतू थीर रावता. तो आपूण करता त्या सर्व कामांनी भागी जाता. शिकवण्या प्रमाणे करण्यो आदारता. तो ताच्या हर एका कामांत भागीदार जाता. तुका एक खाली करणी करना आमी जालें आमचें काम जालें न्ही. देवाचें उतार आमकां पळया न्ही भाव भयण. देखून ताच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकोवया. देवाचें उतार आसा आमकां परत परत आमकां आयकोवंक मेळटा. द्वितीय नियम 30 आनी 10-14 ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 आनी वर्सेस 10 to 14. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकांत बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. ओडोले जायत्यो बासोवणी आमच्या उडासा काडल्यो भावान. जायत्यो बासोवण्यो तुवें आनी हांवें तूं पळयत पुस्तकांत वाचल्यात. त्यो बासोवण्यो तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेन जारी जायचे जाल्यार कार्याग्रात जायचे जाल्यार कितें करीचे आमी. हांगा सांगता देवाचें उतर. देवान बासयलें तुवें आनी हांवें आमी जोडीचे तर आपणायचे तर आमी कितें करीचें परतन वाचती वळू. पूण ह्या पासत तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकूंक जाय. पयलें उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्राच्या पुस्तकान बरोवन घाल्यांत ते सर्व ताचे उपादेश आनी कायदे पाळूंक जाय. आयकल्या मात पावना. आयकल्लें उतर पाळूंक जाय आनी सगळे तुज्या काळजान आनी सगळे तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतूंक जाय. तें सगळें आयकोन पाळून मागीर सर्वेस्पराशी आमी येवंक जाय. आनी त्या दळा ताणें केल्ल्यो बसोवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जातात. देखून जोशुआच्या बुकांत 1 आनी 8 आनी 9 सांगता न्ही हें धर्मशास्त्राचें पुस्तक काले आलतारीर दवरल्यार पावना. हर एकल्याच्या घरांत आलतारीर तें पुस्तक आसा. खंय आसाचें तें आयका. धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटांचेर दवर म्हळ्यार कितें. साबण चकली केल्ल्या भशेन खा म्हणून अर्थ गे. वंटांचेर दवर म्हळ्यार वाचून राव. सदांच वाचून राव. तांतू बरयलां आनी तांतू कितें बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर. पळय कितें सत्रायेन कितें बरयलां तें पाळचे खातीर. देखून वडल भावान पळय थोड्यांक आमी आनीक पुर्वज जाता देवान आयल्यो रिती रिवाज फालतेल्यांक जावं परत वडल तिके तीक लागलां. परत्यान रायांच्या पुस्तकांत परत्यान ताणें कांड दाखयलें. उंच्या आसनार ती उबारलेली पुजेची स्थालां कितें जालीं तशींच उरलीं. पूण देवा सुशेराब तांचे देवनूच आयलो लोकांच्या बियान. पूण तूं कितें बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर. कोणाची भियेवची गरज ना. खालच्या शिकवणेन तें सांगलें बावार्थ तुजो पर्सनल प्रॉपर्टी ती. तुजो बावार्थ तुका कोणेय ताचेर अधिकार चलोवंक बलात्कार चलोवंक तुका वत्तड घालूंक ना. तुज्या भावार्थाक तुवें साक्ष दिवची. हो म्हजो भावार्थ. धर्म सगळ्यांचो आसूं पुरो, भास सगळ्यांचे आसूं पुरो, देश सगळ्यां आसूं, पूण भावार्थ तुजो म्हजो भावार्थ गुणकर धुभाव पयसकर वायट विज्ञानतले सदांच तो निवार. भावार्थ गुणकर धुभाव पयसकर वायट विज्ञानतले सदांच. देखून देवाचें उतर आयकल्यार पावना. सत्रायन पाळीचे आनी ताका कितें जाता दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. परत उडास कर म्हणटा. देखून जें कितें तुमी आयकतात परत दीस आनी रात देखून तुमी बरोवन काण घेतात. कित्याक बरोवन काण घेतात. परत घरा वचून परत्यान वाचून नियाळ करचे खातीर. दीस आनी रात ताचो नियाळ कर.
तेदना तू तुझ्या सर्व कामांनी तेदना आमी आमच्या सर्व कामांनी सुफळ जातलोय सफळ जातलोय आणि तुका जैत लाभतले. असं ते सुफळ जायना कित्याक देवाचे उतर ऐकता पण त्या प्रमाणे आमी शियना करिना. ते उपादेश पाळून ते आदेश पाळून आमी देवा सशें येयल्यार मात्र आमी सुफळ जाता आनी तुका जैत मेळटलें. देखून देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं जैत मेळटलें. देवाचें उतर पाळिल्ल्या वरवीं आमी कितें जातलें सुफळ जातलें. खाली आयकल्ल्या वरवीं न्ही. देखून मुखार कितें पळयलां वास हांवें तुका फरमायलां न्हय दृढ आणि थीर राव. दृढ राव आनी थीर राव. भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. ताचे उतार तूं आयकता आनी पाळटा जाल्यार तुवें दृढ रावाचे थीर रावाचे भिये नाका देव सांगता. कित्याक भियो नजो कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. देखून खालच्या शिकोवणेन ताणें सांगलें आमच्या आवय बापाय केदळ पर्यंत आमचे सवय आमच्या भाव भयणी केदळा पर्यंत आमचे सवय आमचो गोव ह्या आयले भुरगीं केदळ आमचे सवय कितले वर्सां. पूण तुमकां कोण जाय तुमचे सवय सदां काळाचो देव जाय की ह्या थोड्या काळाक चिंतोडी सैरी मात जाय इश्ट मात जाय. देखून आज आमी थोड्यांचो सांगात जोडच्या खातीर थोड्या काळाक आमी भियेवन रावता. वडील आसले केदळ पर्यंत वडील जावन आसतले तुका आनी म्हाका आमकां. हे तुजेर म्हजेर आमचेर अधिकार चलयतले कितलो काळ पर्यंत ते अधिकार चलोय शकतले. पूण कोणें तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसूंक जाय. सर्वेस्पर तुजो देव कितें वाचलें न्ही माने कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. देखून हांवें ते तूं आदेश म्हळ्यार कॅसेटीन तुमकां ते कंतार बरोवन दिला न्ही मोजी मोडलें कोणी ना ह्या वेळा देव सांगात काबार जाली जेनी मोजी ह्या फुडा ह्या संवसारा काबार जाली जेनी मोजी ह्या फुडा. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात काबार जाले जेनी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत काबार जाले जेनी म्हजी. हें सत जाना जाल्यार भाव भयणी न्हू आमी सरस्पर आसूं ताच्या एकवटांत घट्ट आसां स्थिर आसां दृढ रावंक शकता. साबार जाणांक ह्यो बसवण्यो तांच्या जिवितांत केदाळात ह्यो कार्याग्रस्त जातात आनी कळीत ना. देखून आमी काल उतार आयकता हांव तशेंच आयकून सोडटा. त्या उतरा प्रमाणे आमी पाळूंक आसा उतार पाळून आमी सरस्प्रती येवंक आसा आनी त्या दाळा ताज्यो सर बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें जातात सफळ जातात. आता पाठी वसांनी वाचत द्वितीय नियम. आज हांव तुका दिता तो कायदो तुजे सक्ते बायलो न्हय. आता हो कायदो म्हळ्यार आमकां पुर्व जाता न्हू आमच्या काले म्हणटा संस्था येता न्हू ह्या पयसा बेतोन आयिल्ले तसले कायदे न्ही. देवाचें उतर कायदो म्हळ्यार देवाची खुशी ताजे उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत केल्या. देव कितें खुशी व्हरता हाजे पयलें जायते बड्या मेळकलां न्ही कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण म्हजी आवय कोण म्हजो बापय वय मू देवाची खुशी करता तो कोण म्हणजे देवाचे उतार पाळटा तो. देवाची खुशी कशी कळटा तुका देव कितें खुशी व्हरता तुका आनी म्हाका आमकां कशी कळटा ताच्या उतरां मुखांतर. देखून आज आमकां देवाची खुशी जावं दी देवाचें योजन जावं दी देवाचें वांटो जावं दी ताची चिंतना जावं दी आमकां उगडापी जातात केवळ ताच्या आनी ते उतार तुकाय तेंच म्हाकाय तें सगळ्यांकी तेंच बदलताय सत बदलताय सर्वांक तेंच. देखून हांव दिता तो कायदो तुजे सक्ते भायलो न्हय वा तुका चड पयस न्हय तो वयर मोलबार ना देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना. चिंती नाकात देवाचो कायदो म्हळ्यार देव सरकार आसा ताच्या आकाशार ताजें सिंहासन आसा थंयत हांव ताजे कायदे हेजे थंयत हांव ताजे कितें म्हणटा येवजना हेजे चिंता पेजे म्हूण चिंती नाकात मोळबार आसा म्हूण चिंती नाका. आमी तो आयकून पालचे खातीर आमचे बसोत मोळबार वचून तो सगळा आमचेशी कोण हाडून दीत कोण सर्गाक वेतलो आनी कोण देवा कडेन विचारन तो हाडून येतलो म्हूण अशें चिंती नाका. आनी परगट करीत
आणि तो दर्या पोलतडी ना. देखून पयस ना आम्ही चिंता देवाची आज्ञा, देवाचे उपादेश, देवाचे उतार, देवाची खुशी खंय पयस आसा म्हण आमी चिंता ना. दर्या पोलतडी ती ना. देखून तुवें अशें म्हणूंक जायना आमी तो आयकून पालचे खातीर आमचे पासून दर्या उतरून आमकां तो कोण हाडून दी. आतां देवाचे उतार आमी पाळचे खातीर तो खंय सरकार आसा जाल्यार या दर्या पोलतडी आसा जाल्यार आमचे पासून कोण तो हाडून दीत म्हणून आनी परगट करीत ना. ताचे उतर तुजे लागींच आसा. ताचे उतार तुजे लागींच आसा. ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. तुज्या काळजांत आसा. देखून हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही म्हजें उतर तुजे भितर. जेजून कितें म्हळें जोहाच्या वंजनांत 8:31 जॉन चॅप्टर 8:31 तुमी म्हज्या आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. तुमी सत जाणा जातल्यार हांगा म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार गोंयच्या पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणलें म्हजें उतर तुमचे भितर खाल जावन बाळगून दवरल्यार. हांगाय देवाचें उतर म्हणटा खंय आकाशार ना, खंय दर्याच्या पोलतडी ना. ताचे उतर तुजे लागींच आसा. ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. तुज्या मनांत आसा. देखून आयक काडलें उतर आमी मनांत बाळगून दवरचें, काळजांत बाळगून दवरचें. आनी जायते फावटी तुमकां दाखलो दिला हांव. म्हाका सावदी वचूंक मेळ्ळें 1 म्हयनो थंयसर रेतेर दिवंक. सावदींतल्या थंय जुबेलांत धरलें, धामामांत धरलें आनी खंय हाफुफांत सगळो म्हयनो 1 म्हयनो फुल्ल 1 म्हयनो हांव थंय आसलो. वता थंय पवित्र पुस्तक व्हरून वचोंक ना हांव. कित्याक म्हळ्यार थंय एअरपोर्टान तुका पवित्र पुस्तक गेलां जाल्यार ते दाळा तुका त्या काणयेन भितर वचूंक सोडिनात. पवित्र पुस्तक घेवन वचोंक ना. कित्याक वचोंक ना सांगा तुमी. देवाचे उतार म्हज्या मनांत आसा. देवाचे उतार म्हज्या काळजांत आसा. देवाचे उतार म्हज्या सगळ्या म्हज्या चिंतनांत, उतरांत, भोगणांत, म्हज्या करण्यांत, म्हज्या जिवितांतच आसा. देव खंय गेल्यार पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचची गरज न्ही. देखून हांगा देवाचे उतार तें सांगता तोंडांत आसा, तुज्या काळजांत आसा, तुज्या मनांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता. आनी ते तुज्या पाळूंक जाता. कित्याक ते तुज्या सगळ्या जिविताचो वांटो तो. कशें तुमी शिकतना बरें करून बरयतात, कॉपी काडटात मात्र न्ही, काल म्हणटात होमवर्क करतात, परतून वचून कितें करता क्लासीन परतून सभा रितीनी परतून बायहाटी करतात. तुमचें कन्न घेतात आनी परिक्षेन ना जाल्यार बरोवंक जायना तुमकां. परिक्षेन बुकांनी बरोवंक दितात. सांगा नोट्स कानी बरोवंक दितात. ते परिक्षेन बरयतात कशें बरयतात? पेनान बरयतात वय हातान बरयतात वय. पूण बरयचें जाल्यार खंय तावन भायर येयचें. बरें करून चिंतून दवरलां. लंचें पळय बुयांत बरोवन दवरल्या बरी. नाजाल्यार आमी पास जायना, नाजाल्यार आमकां मार्क्स मेळनात. कशें पळय आमी सगळें मनांत दवरता. आनी आतां शिकप जाल्ल्या उपरांत आतां थोडीं 7th आसलें म्हणटात शिकोवन इतलीं वर्सां कित्याक पाड केली म्हणून शिकनातले येत्त भागी. आतां म्हाका कोणी धर्माक शिकयल्यार म्हाका नाका. म्हाका स्पॉन्सर करता म्हणून खंय म्हाका रोमाक धाडल्यार म्हाका वचूंक नाका. कित्याक ते खंयच्या उपकाराचें न्ही, हें उपकाराचें. जें कितें तुज्या मनांत आसा, जें कितें तुज्या काळजांत आसा, जें कितें तुज्या जिणेंत तें जिरोन आसा तें तुका कितें करता? कितें म्हटलें? ना ताचे उतर तुजे लागींच आसा. ते तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता. भाव भयणीनो काल देवाचें उतर उडा सकाळची पवित्र पुस्तक पळोवन न्ही, पवित्र पुस्तक वाचलेल्या उपरांत आज ह्या उतरा प्रमाणे हांवें जियेज म्हणलें तें मतीन कसं एक उतर सदां तुमी वाचतात ते उतार एक उतार. ह्या उतरा वरवीं आज म्हजी चिंता बदलाचे, म्हजे उतार बदलाचे, म्हजें कितें चाल बदलाचे तें मतीन दवर. तुज्यान तें पाळूंक जाता म्हणटा देवाचें उतार. तें पाळचे खातीर उता तो जें हांव पाळटलो, उता तो जें हांव मानतलो, उता तुजें हांव पाळटलो, उता तुजें हांव मान. रोमाकारांक बरयल्या पत्रां 10 आनी वळ 8 कितें सांगता आयका. पावली तें सांगता तुका आनी म्हाका आमकां. रोमन्स चॅप्टर 10:8.
पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर देवाचे उतार तुझे लागीं आसा तुझ्या लागींच आसा तुझ्या वोंटार आसा तुझ्या वोंटार आसा आनी तुझ्या काळजांत आसा तुझ्या काळजांत आसा आनी हेन्स आमी परगट करता ते उतर उतर ते जाळ मात आमी कितले फावटी सांगलां जें तुज्या मनांत आसा तुवें स्विकार केला सत म्हणून जें तुज्या काळजांत आसा तुवें तें तूं जियेलाय तर आमी पवित्र पुस्तक वाच उक्त करन कितें वाचून देवाचें उतर दिवची गरज ना तूं सुद्दां जाताय पवित्र पुस्तक तुवें आनी हांवें आमी जायचें पवित्र पुस्तक जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली पळयली शब्द मनीस जाल्लो ताजे थंय पळयला देवाचें उतर मनीस जाल्लें जिवीत जाल्लें हांवें पळयलां देवाचें उतर धैर्य जाल्लें हांवें ताजे थंय पळयलां देवाचें उतर ताजे थंय जानवाय जाल्लें हांवें पळयलां देवाचें उतर ताजे थंय ती उर्बा उमेद जाल्लें हांवें पळयलां हें दिसाचें कशें आमचो भाऊ विक्रम म्हणटा न्ही गे देवाच्या उतरान ताका कितें केलां भिवकोरो केला कशें कळ्ळें तुमकां धैर्यादीक केलां आमकां कशें सांगलें तुमी तो धैर्यान उतार परगट करचें तुमी पळयलां तरी देवाच्या उतरान ताका कितें केलां आनी इतलीं जाणां तुमी बसल्यात थोड्यांक उबे रावल्यार 1-2 शब्द तोंडांतल्यान येनात देवाच्या उतरान तुमकां कितें केलां धैर्यादीक केलां पळय मू कितें केलां हांगा समजता देवाच्या उतरान तुमकां धैर्यादीक केलां जाल्यार देवाच्या उतरान तुमकां जिवीत दिलां तर देवान तुमकां देवाच्या उतरा वरवीं तुमकां जन्माय लाभल्या तर तुमी पवित्र पुस्तक उक्तें करून वाचची गरज न्ही उबे रावन सांगची गरज वडले भावान सांगलें न्ही साक्स जिवीत दिलां जेजो जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जेजो जिवीत दिलां उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलां जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान देखून देवाचें उतर तुवें सत म्हूण मानून घेतलाय तर आनी देवाचें उतर आयकल्या वरवीं तुका खरो भावार्थ तुजें तें उत्पन्न जाला वय तर जेम्स चॅप्टर 2:14 तो न्हू 20 आनी 6 पर्यंत आयका तुज्या देवाचें उतर आयकल्या उपरांत संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता आनी तो भावार्थ तुका लाभला वय तर त्या भावार्थाक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष जाय जें म्हणटा देवाचें उतर आयका जेम्स चॅप्टर 2:14-26 जुवांच्या न्ही जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 2:14 तो वयर कितें बरयलां करण्याविने भावार्थ व्यर्थ देखून करण्याविने भावार्थ व्यर्थ करण्याविने देवाचे उतर व्यर्थ करण्याविने कितें म्हणटात तुजी शिकोवणी व्यर्थ बरें बरें दाखले दिले वडोल भावा रिक्सन तो कितलो हट्टी आसलो नारळाच्या कट्टे बरी कितलो रागिश्ट आसलो न्ही खालच्या बरी कालाय काल्यान सरपा बरी कितलो ना बॉक्सानस आसलो आग्यवा बरी शब्द वापरतना बेजार करनाकात पूण आज देवाच्या उतरावरी सादो जाला बळो जाला पारव्या बरी वय मू वय की न्ही कितें जाला खालतो जाला कोणें केलां ताणें कोण ताच्या आवयन केल्लें ताका तशें आवयन मागलां जावं पुरो ताजे खातीर बापायन केल्लें गी कोणें केल्लें सेवकांनी केल्लें गी ना देवाच्या उतरा वरवीं देखून उथा देता नवे जिवी उतरांत आसा सतानी न्हीद उथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उता देता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी न्हीद उथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता ते कशें उर्जीत जाता आतां आयका जेम्स चॅप्टर 2:14 तावन म्हज्या भावा भयणीनो जाकोब कितें म्हणटा म्हज्या भावा भयणीनो आपणाक भावार्थ आसा म्हणटलो एक मनीस आसा म्हूण चिंत्या आतां आमकां हर एकल्या भावार्थ आसा देवाचें उतर आयकून भावार्थ उत्पन्न जाला भावार्थ उत्पन्न जाल्लो त्या भावार्थाक साक्ष कशी दिवची आतां आयका आसा म्हूण चिंत्या पूण तो बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार बऱ्यो करण्यो आदारिना जाल्यार ताका ते कित्याक उपकारता तुजो भावार्थ खंयच्याक उपकाराना
तुका ह्या म्हाका आमकां लाभलो तो भावार्थ, त्या भावार्था वरवीं आमी कितें आदारीत जाय? बऱ्यो करण्यो, बरीं चिंतनां, बरीं उतरां, बरी दिश्ट, बरें सगळें बरेंच. बऱ्यो करण्या आदारी ना जाल्यार तो भावार्थ तुका खंयच्याक उपकारना. तसलो भावार्थ तसलो भावार्थ ताका बचाव करूंक शकतलो की? म्हाका भावार्थ आसा देखून हांव क्रिस्ताचो तूं तुजेंतल्याक तर हांव तुका कितें जाय कर म्हणून जायना. तसल्यान कितें करूंक आसा? कोणी भाव वा भयण विणगी आनी दिसपडतो ग्रास नासतना उपाशी पडल्यात म्हूण चिंत्या. आतां भाव आसात, भयणी आसात, ती उपाशी पडल्यात, तांकां दिसपडतो ग्रास नासतना ते जाल्यार तुमचे मदलो एकलो भावार्थी मनीस कितें करता? मागण्याचो मनीस कितें करता? हांव तुजे खातीर मागता, बरें करून खा, बरें करून पिये, बरें करून न्हेसून न्हिदे म्हणटा न्ही. आयका, तुमकां बरें मागता, तुमकां बरें मागता, उबेचे कितें आंगार घाला. वय तूं खालें खाता न्ही, केलें उबेचे आंगार घाल आनी पोटभर जेवा म्हणून तांकां उतरांनी मात्र सांगून तांच्या कुडीच्या गरजांक पावना जाल्यार ते कित्याक उपकारता? तुजो भावार्थ कित्याक उपकारता? देखून आज पळय न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां सवाल भाव म्हयना तुज्या आनी म्हज्या भावार्थाक बैल्या करण्यार पार आमी साक्ष दिवंक आसा. कित्याक उपकारता? बरें करून उबेचें घाल आनी कितें येयलें बरें खावन न्हिदे म्हळ्यार कित्याक उपकारता? आनी भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हूण येत. आतां जेजूक भावार्थ आसलो की? जेजूक भावार्थ आसलो, अब्राहमाक भावार्थ आसलो. वय आयकलां तुमी? तो भावार्थ काडून तो बसलो की बऱ्यो करण्यो करून देवा मानवांचें तो करून गेलो. देवाचो इश्ट कित्याक जालो? तो देवाक मानवांचें ताणें केलें देखून ताच्या भावार्थाक ताणें साक्ष दिली, ताणें मात न्ही. देखून तुका कितें वाचलें? भावार्थाची गजाली तशीच भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीव नातलो म्हूण येत. पळय भावार्थाक जीव ना म्हूण येत. तूं भावार्थ आसा, हांव मागणें करूनच आसा, हांव म्हजो भावार्थ सांबाळूनच आसा, जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणूनच आसा, म्हजो जेजू कितलो बरो म्हूण सांगूनच आसा. पूण जेजून केल्लें बरेंपण हांव करिना तर? जेजू बरें करूनच केलो की ना? जेजून मोग केलो मनशा कोळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो, ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. खऱ्यांनी जाद्या वाटेन ताजो अर्थ मोग मागीर आमकां आयको मेळटल्याच्या तूं शुभ वर्तमान्यांत मोगा वरवींच असणीक जिवीत म्हणून. मोगाच्यो करण्यो भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार तुवें करच्यो त्यो मोगाच्यो करण्यो. तो बरें करूनच गेलो. देखून सांगलें म्हळ्यार म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. म्हज्या ल्हान भयण्यांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. देखून आज आमी पळयता निसायकी जेजूक वळखले जायते हांव पळयता सेवाक काल देवाचे उतर दिवन ना, ती जायत्यांक ते आदार दिवन आसा. जायत्यांक तांची सेवा पळयल्यार जावं बरो लाखां लाखांनी लोक येता आनी लोकय देवाचो वांटो दिता. पूण तो देवाच्या वांट्यान कितल्याच जाणांनी आस्पत्र्या मुखांत्र, सामाजीक सेवे मुखांत्र, मात न्ही दुबल्यांची काजारां करच्या मुखांत्र, ह्या पिडेस्तांक तांच्या कितें म्हणटा आस्पत्रेच्या खर्चाक, ह्या कोणी मरण पावल्यां तांच्या मरणाच्या खर्चाक अशें दिवनच आसा. कितल्या जाणांक त्या हाज्या वेळार कोरोना वेळार कुटुंबाक हजारांच्या हजारां कुटुंबाक रेशन, हजारांच्या हजार कुटुंबाक तांकां ब्लँकेट्स आनी तांकां कितें मुस्तायकी वस्तू. देखून भाव भयण हांगाय तुमी जायतो त्याग केला, सॅक्रिफायस केला, केन्ना उलो दिला केला तुमी. पूण कोणाकी दाखोवच्या खातीर करचें नाका. तुमचे मदें जायते आसात कोणाकी कळीत नासतनाच जायतें करनासत. हांव जाणा देव ताजे वरवीं बरें जाणा. हांव जाणा पूण देव तुमकां खुद्द जाणा. कोणाक कळचें नाका. आमच्या हातांत हांव कितल्या जाणांक कितली कमोव जाल्या देव जाणा. आज कितें म्हणटा हर एकल्या एक बरें म्हण ते मागीर मुखार वास. ताच्या पयलें तातूंत जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:20 आनी 7 वास. जेम्स चॅप्टर 1:27.
देव आमचो बाप देव आमचो बाप नितळ आणि निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. देवान नितळ आणि निर्मळ म्हणून लेखसो धर्म वो अनाथांक आणि विधवींक अनाथांक आणि विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे तांकां तांच्या गरजांनी पावचे. आमच्या सभेन जायतीं विधवी आसात, जायते अनाथी आसात, तांकां एक एकली आसात. साबारपड्यान उलो दिला, तसली कोणी आसात जाल्यार गरजांत आसा जाल्यार कळीत करा. एक उलो दिल्या पुरो हांगा बऱ्या मोणाची जेजू काळीज कालतें काळीज आसलीं जायतीं आसात, खंडीत गरजांत पावतात. आतां फाटीं वस आनी वास दुसऱ्या वस्वरांत. तरी पूण कोणी एक मनीस म्हणूंक पुरो एकल्याक भावार्थ आसा आनी एकल्याक बऱ्यो करण्यो आसात, त्या मनशाक म्हजी जाप ही म्हज्यो बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हाका भावार्थ आसा म्हूण हांव रुजू करता. जाकोब म्हणटा हांव बऱ्यो करण्यो दाखोवन म्हजो भावार्थ हांव तुमकां प्रगट करता. आनी एकलो पूण तूं कसलोच बऱ्यो करण्यो नासतना खंयच्योच बऱ्यो करण्यो आदारी नासतना तुका भावार्थ आसा म्हूण रुजू करून दाखय. आतां भावार्थ कोणाचेर? भावार्थ कोणाचेर? मेस्त्रीचेर या गुरूचेर शिक्षकाचेर? वय मग आतां भावार्थ तुजो मुजो आमचो गुरू कोण? शिक्षक कोण? मेस्त्री कोण? जेजूस. तुमी कोण? तरी ते ताचेर तुका म्हाका आमकां भावार्थ आसत जाल्यार ताणें कितें म्हळें? एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी हांवें तुमचो मोग केलो सांगलें मात की तो मोग करण्यांनी दाखयलो. देखून आमचो भावार्थ जेजूचेर जाल्यार आतां मदर तेरेजान ती सेवा करीची जाल्यार तिजो भावार्थ कोणाचेर आसलो? तिजो मोग कोणाचेर आसलो? जेजूच्या मोगा खातीर. आनी तिजो खरो भावार्थ जेजूचेर आसलेल्या वरवीं कितली सेवा तिणें केली सगळ्या संवसारार. देखून भावार्थ तुजो सडटाना तुज्यो करण्यो वाडटात सडटात भावा भयणींनी. आमी आमकांच खालतें करता मात न्ही आमकांच आमी खालतें करना, आमकां ल्हान करना. जुवान बाप्तिस्ता बरी ताणें वाडत वाडत वचचें आनी हांवें जायते बरें सांगलां तुवें न्हेसचें बरें वस्तू आनी कोणें न्हेसलां तर तें न्हेसल्लें पळोवन ताका पळयता तुका जावन सचो संतोश एका घडये सगी. सांगा तुवें कोणाक येता कुमोग केले ती दिल्ली कुमोग तुज्या दोळे म्हाका परत तुज्या उडासा घेता आनी तुज्या काळजांत संतोश सडटा वाडटा गी ना? सांगा खंयच्याय गरजांत तूं पावलाय. एका पिडेस्ताच्या गरजांत पावलाय, एका दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांत पावलाय, एकल्याक आनी खंयच्याय तांच्या गरजांत पावलाय तर तो उडास येताना तुज्या बऱ्या करणे उडास येताना तुका संतोश वाडटा गी ना? जावं पुरो तांणी तुका प्रत्येक काले म्हणटात उपकारी म्हण दाखोवना तें सोड. उपकारी म्हण दाखोवच्या खातीर नांव जोडच्या खातीर आमी करचें न्ही. पूण तुवें केल्लो तो त्याग, तुवें दाखयल्लो तो मोग तुका आनीक चड तृप्ती हाडटा. आनी देखून जाकोब मुखार कितें म्हणटा आयका. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव बरें. देव सारी ते सत मानतात. देव साराक सगळी थियरी कळीत आसा पण प्रॅक्टिकलान तो झिरो. देव साराक सगळो बायबल कळीत आसा भाव भयणीनो. देव आसा म्हणून खरो देवाची खरी वळख ताका आसा. कोणाक? देव साराक, तुमच्या मावाक. पूण खंयचेच उतार तो पाळयना. झिरो. करण्यो आदारच्यान बऱ्यो करण्यो आदारच्यान तो झिरो. देव सारकी कळीत आसा एक देव आसा म्हणून पूण देव सारी ते सत मानतात आनी भियान तरतरता. तूं अल्पेमतीच्या मनशा तूं भियान तरतरल्यार बरो आदारिना. तो देवाची वळख आसा न्ही. भियान तरतरो न्ही तो बरें आदारिना. पुरो आदारचें खोटेंत वायटच कित्याक खोटेपणाची रास तो. पूण आतां जाकोब म्हणटा तूं अल्पेमतीच्या मनशा करण्या विने भावार्थ कांयच उपकाराना म्हूण तुका रुसवात जाय. अब्राहमान आमच्या बापान आपल्या पुताक इसाकाक वेदीर बली भेटयल्ल्यान ताचे ते करणे वरवीं ताचो भावार्थ मात विचारलो ताणें भावार्थ करण्याने दाखयलो. कितें करून आपल्या एकल्याच पुताक तेंय ताजे उतार प्रायर ताका 7 वर्सां उपरांत बसयलो मेळ्ळो. ते बसयला क्षण मेळोंक ना. व्हडलो लायक केलें तुमी वय मू 90 वर्सांच्या प्रायर बसयल्लो ताका खंयच्या 90 आनी 9 वर्सांच्या प्रायर जल्मालो वय मू. त्या एकल्याच पुताक ताणें फाटीं दवरलूंक ना. ते करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्हय. ताच्या करणे वरवीं तो नितीवंत जालो.
देखून तुज्या बऱ्या करण्या वरवीं, तुज्या बऱ्या शेगुणा वरवीं, तुज्या बऱ्या साली वरवीं देवा कितें मानू वता तें तुवें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं तूं आनी हांव आमी नितीवन म्हूण दाखोवन दिता बाबा. न्ही काली उतार आमी काली वाचून नियाळ करून हांव तें स्विकार करता म्हळ्यार पावना. आमच्या करण्या वरवीं ताणें नितीवन म्हूण दाखयलो न्ही. अशें करण्या वरवीं तसो भावार्थ जिवो जाता. पळय करण्या वरवीं खंयचे आसा म्हणटात न्ही कर जे. देखून आमी उलयनासतना आमी काल म्हणटात मावणपणी केल्लें. आमचो पयलेंचो प्रायम मिनिस्टर आसलो तो चड उलयनातलो. वय मो ताका मौनी मौनी म्हणटाले. वय मोनो म्हणटाले ताका. वय मो उलोवन ताणें करूंक ना. उलयनासतना ताणें केल्लें आपलें. आतां उलयतलो कांय करिना. देखून ताणें सांगलें नॉट युअर वर्ड्स, लेट युअर वर्क्स स्पीक. तुज्या करण्या मुखांतर तुजो भावार्थ तूं दाखोवन दी. आनी त्याच करण्या वरवीं तसो भावार्थ संपूर्ण जाता ते तुमकां दिसता मू. अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. भावार्था वरवीं बऱ्या करण्या वरवीं ताका नितीवंत म्हणून ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे थंय पूर्ण जालें. कितें म्हणून ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत पडलें. तूं केदाळ जेजूचो इश्ट जाता. जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट म्हणून आमी गायता. न्ही जाय की तूं आनी हांव आमी जेजूचे इश्ट केदाळ कशें जाता, शीस केदाळ जाता. आमी फरमायल्लें तुमी करता जाल्यार. वय मो जुवांच्या वांजेलांत तावसर 8:32 तुमी 7 जाणां जाल्यार पावाना. तुमी शीस जावन ऐका तुमी आपणाक सत म्हणटल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार मात्र आयकल्यार न्ही उतरांक काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातेल्या. धाडा खरे शीस. हांगा अब्राम जालो सरस्प्रसो इश्ट ताच्या उतरा प्रमाणे चलल्ल्या वरवीं जियेल्ल्या वरवीं नितीवंत म्हूण ताच्या करण्यांनी ताणें दाखयल्ल्या वरवीं ताका देवाचो इश्ट म्हणटात. ते मुखार वास. देखून सत मानलेले वरवीं मात्र न्हय बगार बऱ्यो करण्यो आदारलेले वरवीं मनीस नितीवंत जाता. सबार जाण आसात भाव भयणीनो. सबार जाण आसा समाजांत. जेजू जावं तांकां बाप्तिस्म मेळोना तांणी जावं पूण आतां गांधीजी म्हणचे तो क्रिस्तांवांक कांटाळटलो पूण क्रिस्ताक ताणें खुद्द म्हळां पब्लिकली म्हळां क्रिस्ताक हांव सत मानता पूण क्रिस्तांवांक न्ही. कित्याक ते ब्रिटीश कितें जावन आसले क्रिस्तांव जावन आसले. नीत आदारताले गी तांकां मोग आसलो गी दंसताले कश्ट दिताले जुल्म आदारताले. पूण गांधीजीचे अहिंसा ताचें सगळें जिवीत बोध जाल्लें पवित्र पुस्तका वरवीं. दोंगरावेलो प्रसंग द सर्मन ऑन द माउंट माते वाचो वांजेला वाचो 5 आनी 7 तिनीय आवाजवर जेजूचो सर्मांव खंय दोंगरार तो ताणें आयकोन नियाळ करून त्या प्रमाणे जियेल्ल्या वरवीं. खाली उलोवण्यांनी गांधीजीन करण्यांनी अहिंसाच्यो करण्यो. आज आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां तर पूण आज आमकां आत्मीक स्वातंत्र्य मेळ्ळां तर जेजून ताजे देवाचे उतार तो शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो ओडला आमी आयकलें. कुरपेन बरयल्लो सतान बरलो. कुरपेक साक्ष, सताक साक्ष, मोगाक साक्ष, उजवाडाक साक्ष, काकुलतीक साक्ष, जानव्याक साक्ष, सक्तेक साक्ष, बऱ्यापणाक पवित्रपणाक भगेंतपणाक सर तिच्या शेगुणांक साक्ष. खंयचो सावगुण ना. पाताक म्हणल्यार ताजें तें आसलें सांगा. जाल्यार ही मनशा सैंबारचो म्हूण चिंतून एकलो येता. लुकास वांजेला वचो 18 आनी 18 एकलो शास्त्री येता आनी म्हणटा बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 18:18 एक पावटी अधिकारा वर्गांतले एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें बऱ्या मेस्त्री. पळय शास्त्री येवन ताका जेजूक बऱ्या मेस्त्री म्हणटाना जेजून कितें म्हळें. जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. जेजू पळय न्ही थंय सरी घालतो जाता तो ताका आनी बापाक तो सरी करता. म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच देव. पळय न्ही आनी की तो बापा सारको संपूर्ण न्हय म्हूण चिंता.
संपूर्ण तो मागीर आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें परिपूर्णता बापाची संपूर्णता ताजें तें आसली म्हणून वय मू जाल्यार जेजू हांगा म्हणटा म्हाका कित्याक बरो म्हणटाय आनी आमी जेजूक बरो म्हणटा ना म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताचे राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका करपाताचे तर गायता हांव ताची वडवेक जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव जेजूसो मी वय मानता हांव म्हजो पूण जेजूस आमकां सांगता माथ्या वचवांजला वचोर 5 आनी 40 मॅथ्यू 5:48 जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो ऐका तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशी तुमी जायजय सर्व बरी म्हळ्यार कशें आमकां दाखोवन दिता बापा बरी बरें जाया संपूर्ण बरें जाया सर्व बरें जाया आनी बाप कसो बरो म्हणून तेत्ता वचवरांत 46-47 ऐका तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात तितले सुंकाकारी करतात न्ही तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले परी जाले अनभावार्थी लेगून तितले करतात न्ही अनभावार्थी ते करतात तांकां जाय जाल्यार मात ते कुमो करतात तें बरेंपण न्ही सभार संस्था आसात आतां सांगचे न्ही हांगातान तुमी हांगा मँगलोर वता जाल्यार तें पावान जे इस्कॉल सुरू केलां ते म्हणटात आमच्या जातीच्यांक मात तें बायलांक कोणाकच ना दुसऱ्या धर्माच्यांक आनी जातीच्यांक हांगा थंय एडमिशन ना म्हणटात तें बरेंपण न्ही पण आमचे क्रिस्तांव संस्थे आसात पळया वैगिनी आमच्या आस्पत्र्यो आसात आमचे स्कुलां आसात आमच्या हायस्कुलां कॉलेज्यो आसात काल क्रिस्तांवांक मात्र सांगा आज आमच्या भारतांत जावन दी सगळ्या संवसारांत जावन दी शिकल्यात तर आज उंच काल म्हणटात ताका स्थानाक पावल्यात जाल्यार जायते लोक कोणाच्या सेवे वरवीं क्रिस्तांवांनी सेवा करीची जाल्यार तांकां प्रेरण खंय तावन आयलें सांगा सुरू जेजूक वळख काडल्या वरी जावं पर आतां तें कितें जालां कमर्शियल जालां जावं पर आतां जेजूक देगेक दवरला आनी कितें म्हणटात सता आनी पवित्र पुस्तकांतलें कितें आसा तें जिवीत आमी सुरवेच्या मिशनरींनी या कोणें पळय देवान विसलेल्या सेवकांनी जोडुल्लें तें आतां ना आतां काली संस्थे मान मुखार दवरल्या जावं पुरो पूण हांव तें सांगना पूण ध्येय उद्देश कितें हें सेवा सगळ्या मनशा कुळाची सेवा आनी सर रितीची सेवा त्या ज्योता सांगता न्ही कूड प्राण आनी आत्मो निर्दोशी आतां थोड्यान काली कुडीचे मात्र धन रावल्यात पण हांगा तशें न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें ताच्या येण्या खातीर तुजी कुडी तुवें निर्दोश सांबाळूंक आसा तुजो जीव निर्दोश सांबाळूंक आसा आनी तुजो आत्मय सांबाळूंक आसा आनी तुजो भावार्थ जेजू थंय घट्ट आसा जाल्यार ह्या तिनांयकी तूं तुज्या दोळ्या मुखार दवरून कुडीची भलायकी मात्र न्ही तुज्या जिवाची भलायकी आनी आत्म्याची भलायकी देखून तांकां अवस्थे तरेन तेंच तुमकां जोड दिवंक आमी कशी वरची आत्म्याची भलायकी मेळटाना जीव आनी सडील जाताना हाळू जाताना अपशंत आमची कुडी हाळू जाता आनी अपशंत आमच्या कुडीक आयलो पुराय पिडाय कितें जातात धांवतात मुखार ऐका तिने मात आनी एक थंय दिला कोण आसतो तो राहाब नावाचे ते कलवंत स्त्रियेन कलवंत एक वेश्ये ती राहाबान कितें केलें बेदींक बिडार दिवन दुसरेच वाटेन भायर धाडलेल्या वेळार करण्या वरवीं ती नितीवंत जावंक पावली न्हय पळय कितें राहाब म्हणल्यार ते वेश्येन तांकां आसरो दिलो तांकां लिपोवन दवरलें नाजाल्यार तांचो जीव येतो आसलो आनी त्या खातीर तिणे आदारलेल्या बऱ्या करण्या खातीर ती नितीवंत म्हणून देवान मानून घेतलें कित्याक देवाच्या परजेक तिणें राखलें देखून मुखार ऐका मुखार जशे श्वास नातल्यार आतां ऐका चीज दिवन ऐका 20 आनी 26 वळ जर तर तुजे थंय श्वास ना कुडीक जीव ना तुज्या कुडींत जीव ना तशेंच करण्यो नातल्यार तुज्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो नातल्यार तुज्या भावार्थाकी जीव ना आतां श्वास नातली कूड खंयच्या उपकारता सांगा श्वास नातल्ली जीव कूड खंयच्याक उपकारता ते मोडे म्हणटात वय निर्जीव निर्जीवा जिवा इल्लादा
वय मग शरिरा तशेंच कितें म्हणटा बऱ्यो करण्यो ना तुलो भावार्थी खाली कितें म्हणटात ताका मोल ना ताका कांय बोळ ना देखून आज जेंगी तेदोळ म्हणसर आमी आयकल्लें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूस आमकां सांगता कशें उपादेश कितें म्हणलें तें बरें करन तोय जाणा ताका सवालां केल्लो तो शास्त्री जाणा पूण तें उपादेश कशें पाळी जाय म्हणलें कार्या रुपार जेजू ताका दाखोवन दिता आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत माते वचो शुभ वर्तमान आनी हांव वचवर लुकाचो शुभ वर्तमान वचवर 10 आनी वळ 25 तावन 30 आनी 7 पर्यंत लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37 मोग सासणीक जिविताची वाट मोगाची करणी हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुका भावार्थ आसा भरोसे आसा मोगी आसा पूण ह्या तिनां पैकी खंयचो श्रेश्ठ म्हणून सान पौल कोरिंथीयांक बरोवन सांगता पयल्या कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र 13 आनी 13 आयका 1 Corinthians chapter 13 verse 13 अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बळटात पूण हांचे मते मोगच श्रेष्ठ भावार्थ आसा देवाच्या उतरां वरवीं पूण मोग तेवा भावार्थ तुका भावार्थ आसा देखून तो बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका वाट दाखयता देखून जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो ताणें त्या केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो कितें बरयलां वयर मोग सासणीक जिविताची वाट देखून भावार्था वरवीं वो मोग आमी आपणाय जाय जेजूचो मोग जेजू तें आसलो मोग खरो मोग बापातेय ताचो कसलो मोग आनी पेल्यातेय ताचो मोग खाली ताच्या बापातेय मात्र तो मोग आसलो बापाची खुशी करूंक मात्र मोग आसलो गे मनशाचो मोग नासलो गे बापाचो मोग घेवन तो आयिल्लो पेल्याचो मोग करूंक आनी तो मोग ताणें करण्यांनी दाखयला देखून तें कंतारान गेलो असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो जेजू बरी मोग म्हाका कोणी पातकी म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू देखून मोग आमारी पात ससणीक जिवीत तुवें जोडयेत म्हणून जेजू कशें दाखोवन दिता आयका एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो ह्या शास्त्राक पळय सारकें का वो कोण शास्त्री म्हळ्यार शास्त्रा विशयान ताका कितें आसा जाणवाय आसा ताका थियरी मात्र कळीत आसा शास्त्र कितें सांगता धर्मशास्त्र कितें सांगता खंयसर कितें बरयलां तें सगळें ताका कळीत आसा आनी जेजू कळीत आसा गी म्हूण पळोवच्या खातीर जेजूची परीक्षा करूंक देखून देवाचें उतार तुमची परीक्षा करूंक न्ही भाव भयणीनो देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमी आमचीच परीक्षा करीचे ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आयकलें तें आयकल्यार मात पावना तें पाळी जाय आनी पाळून आमी देवाक सरशी हेजे आनी त्या दाळा देव कितें करतलो ताजे सर बसोवन तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत जारी करतलो म्हणून देखून शास्त्री जेजूची परीक्षा करचे खातीर विचारता कितें विचारता मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीसय बरें सवाल कितें करीसय जेजून ताका सवाल केले नियमशास्त्रान कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय पळय मेस्त्रीक सारकें करता आसा देखून शास्त्रीक तो विचारता नियमशास्त्रान कितें बरोवन घालां तें तूं कशें समजताय सारकें का
आतां देवाचें उतर आतां बरयल्लें आसा तूं उपादेश म्हणून चिंतया पयलो उपादेश श्रेष्ठ उपादेश एका निजा देवाचो मोग करचो सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान आनी तुज्या सक्तेन ओके वत्तू उपादेश हांगा आसले आमी आतां कितलो लोक आसा एक सरी सुमार 180 लोक आसा हर एकलो येवन हाजे विशयांत नियाळ दीस जाल्यार एकच नियाळ आसा की सांगा एक एकलो एक एक रितीन समजता देखून साबारपडी तुमी उल्लेख केला आनी तूं मेनवणीच्या मागण्यांत आमी वाचतले आमकां कांय समजनातलें हय मू हांगा जेजू ह्या शास्त्राक विचारता कशें तूं समजताय कशें तुवें समजून घेतलां कशें तुवें स्विकार केलाय ताणें जाप दिवन म्हळें सगळे तुज्या काळजान सगळे तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन आनी सगळे तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तूं सो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर सवालाक जाप मात्र आसा क्वेश्चन एंड आन्सर परिक्षेंत पळय आमी बरयता थियरी की बरें करून आयकल्लें शिकलें आमी त्यांनी सवाल विचारल्या सवालाक जाप बरयली पयलो उपादेश खंयचो 10 उपादेश पळय मग उपादेश कितले आसात बरें सांगलें तुमी पयलो खंयचो सांगतात दुसरो तिसरो चवथो 10 पर्यंत सांगतात कशें जी जे म्हण सांगतात ते आमकां भायर जाल्यात 10 उपादेश आमकां भायर आसात पूण हर एक उपादेश देखून हांगा वस्त्रेत्र वेळार ह्या 10 उपादेशांची विशेष म्हळ्यार हें शिकोवन आसा पयलें 3 उपादेश ताजे उपरांत चवथो उपादेश विंगड ताजे उरले उपरांत 6 उपादेश हर एक उपादेश आमी कशें समजून घेतला म्हणलें गरजेचें पयलींच्या रितीर मंदिरांत आसतना एक एक उपादेश हांव 2-2 वरां हांव शिकोवन दितालो एक उपादेशाचेर कशें तूं समजून घेताय सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान देवाचो तुजो मोग करचो म्हळ्यार खाली तुका बरयल्लें तितलेंच कळल्या पावना सगळ्या काळजान कोणाक पयलो स्थान मान सगळ्या मनांत कितें बरें कसली जाणवाय तुका देवाची वळख आसा गी सगळ्या सक्तेन कोणा खातीर तूं जियेताय कोणा खातीर तूं वावर करताय ह्या सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो आत्मा कोणाक उडलो थोडे दाखले दिले न्ही भावान पुजे स्थळांक आनी कोणाक उबारलेल्यांक देवनें जाल्ल्यांक कुर्ड्या देवाक उडलो स्तुती गायन करतना कुर्ड्या देवा तावन पयस रावा म्हणून भावानी सांगलें न्ही गुंडायन समजून घेवंक आसा भाव भयणी हे सवाल एकच उपादेश व्हरतो पूण हो उपादेश गुंडायन समजूंचे खातीर सगळो पवित्र पुस्तक उस्तून उस्तून आमी जाणा जावंक आसा आनी तो जाणा जाल्ल्या उपरांत खंडीत जावन आमकां भिरांत जाता देवाच्या खंयच्याच रचनेक आमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना चिंतनांनी सयत देवाक दिवचो स्थानमान आमी कोणाक दिवंक ना उतरांनी सयत सुकोवणी देवाक दिवची महिमा आमी सबारपड्यांक तुमी हांगा येतात मेळ्ळे उपकारांक अर्गां दितात हांव फादर जेरीक अर्गां दिता म्हणून कोणाक गेलीं अर्गां अर्गां कोणाक गेलीं हांगा मोडलो आमी उपादेश साबार जाणां सांगलें आसा हांगा येवन आमची नांवां काडन अर्गां कोणाक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक देखून गुंडायन आनी की कशें तूं समजताय ताका खाली थियरी मात बरोवन घाला म्हणून सांगला म्हणून मात ताका कळीत आसा जेसू ताका म्हणालो सारकी तुजी जाप वय तुका वय थियरींत 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स सवालाक सारकी जाप दिली तुवें पेपर करेक्ट दिलें जेजून आनी 10 मार्क्स दिले तशेंच कर म्हणटाना आनी तूं जिवीत जोडतलोय वय पूण तो आपले सवाल समा म्हूण दाखोवचे खातीर आपणे ते सवाल केल्ले सोमा दिल्ली जापी सोमा म्हूण सांगचे खातीर तो कितें म्हणटा तर म्हजो पेलो म्हणल्यार कोण पळया न्ही थियरी गोत्ता आसा तुजो केल्ल्या बरी पेला सो मोग कर म्हूण थियरी ताका कळीत आसा बरोवन घाल्लें म्हजो पेलो कोण सभा जाणांक आमकां आमचो पेलो कोण म्हणून कळीत नातल्या वेळार जेजू ताका पळया न्ही गी समजूनच्या रितीन ओपारी मुखांतर दाखयता कोण तुजो पेलो कोण गरजेंत आसा तो तुजो पेलो कोणाक तुजी गरज आसा तो तुजो पेलो ऐका वयर कितें म्हणला बऱ्या समारिया घराची ओपार बऱ्या समारिया घराची न्ही बऱ्या जुदेवाची खंय आयको मेळना पयत पासून बरो जुदेव कोणी आगी बऱ्या समारिया घराची न्ही गी बऱ्या गवळ्याची आसा जेजूची
हांगा बऱ्या समार्यागारची ओपार दिवन जेजू दाखोवन दिता. आतां थियरीक प्रॅक्टिकली कशें तें देवाचें उतर तुवें आनी हांवें आमी पाळीच जाय जी जाय म्हणून जेजू दाखोवन दिता. ऐका, जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देवून वेताना. आतां जेरुसालेम आनी एरिको. जेरुसालेम म्हळ्यार उन्नत जागो, एरिको म्हळ्यार तें कितें म्हणटा फालक्या बरी. आतां एक मनीस ताज्या जिणयेंत उंच स्थानार आसलो. आतां तो कितें जाला सोलवोन निराश जावन आतां म्हणचें हांवें तुमकां सांगचें तो कितें दर निक्षा उट्टाला. तर तसल्या परिस्थितींत आसात तर तुज्या म्हज्या आमच्या मनांत इल्लें कितें म्हणलें सत उरोवन दी. हांगा एक मनीस जेरुसलेमांतावन जेरिकोक वेतालो आनी येताना कितें जालें, सोरांच्या हातान संपडलो. आतां आमच्या समाजांत आतां ही एक वापार मात्र. आतां जायतो लोक आतां आमचे मदें एकलो भाव बसून आसा. तुमकां सांगता उक्त्यान सांगता कितें म्हळ्यार तो भिवन भाव डेनीस त्याच म्हाका फोन करता, फादर अशें म्हाका फोन आयला, वयल्या वयर फोन आयला, म्हजे नंबर कोणें गी तें हें केला मिसयूज करन आज म्हाका आज म्हज्या नंबरा मुखार कोणें गी कितें अपराध ताणें आदारल्यात. आतां म्हाका आतां एन्क्वायरी आयल्या, म्हाका वयल्या वयर ना ते युनिफॉर्मांत आसात, विडियो कॉल करून म्हाका बेश्टयतात, अशें करतात तशें करतात, म्हाका राताची फोन. हांवें सांगलें बाबा मात्रणी. ताणें सांगलां तुजें बँक अकावंट डिटेल्स पूर आमकां धाडून दी, खंयच्या बँकांत कितले आसात ते सकट धाडून दी, आनी तुवें या फलाने ते सांगा येवन आमकां मेळा जाय तशें म्हणून. हो भाव कालुबुलू जाला. हांवें सांगलें बाबा तुवें सकट वात येताय गी, हें सत म्हण चिंताय गी. कोणी तुजें आतां कितें म्हणटात तुजे फोन नंबर यूज करन, ट्रॅक करन, त्या नंबरा मुखार कोणी हें केलां जाल्यार तशें तुका उक्त्यान फोन करन, विडियो कॉल करून तुका बेश्टोवन ते येतात गी. ते तुका कळनासतना ते येवन तुका मेळोवन व्हरतात गे. आज कशें तो एकदम कितें म्हणटात भियान मात्र न्ही 2 पटी तांणी हर एका वराक तुवें फोन करून रावाज येता म्हणल्यार 2-3 पटी फोन केलें खंय ताणें. हांवें सांगलें बाबा तूं सगळें तुजें होगडयता आसलें सगळें होगडयता आसलो. पयलें ताणें होगडायलां ताजें समाधान, मागीर होगडायला ताजी न्हीद, होगडायला ताजी गाल म्हणटात भलायकी. आनी एक ल्हानसो दाखलो दिवचो तुमकां कसो पळय आमी ह्या दिसांनी चड जाता भाव भयणीनो. तुमचे एक OTP येता तुमकां, ते OTP तुमकां धाडूंक सांगतात आनी आमी कितें करता साबार जाणांक म्हणजे न्ही तांकां कशें वापारचें तांचे फोन म्हणून सत्य मनीस आमी सत्य मनीस पूण आमकां कशें तो पटयता. देखून तशें जाल्यार हातूं आमी तांच्या आदाराक हेजी घेनाका, ताचे कुमकेक हेजी घेनाका. तशें साबार आसात हांगा सोरांच्या हातान संपडल्या, आमी खंयच्या कोणाच्या हातान संपडल्या. जायते जाण आमी जायते स्किमांत आमी संपडोंक ना गे सांगा. कोणी येता स्कीम घेवन येतात नान गे संपडोंक नात गे. तरी आमकां देवाच्या उतरांची जाणवय आसल्यार इल्ली कितें म्हणटात देवान दिल्ले एक समजुनी आसा जाल्यार तसले कोणी आसा जाल्यार त्या परिस्थितींत आमी तांकां पावाजी की नाका. वचनी परत वचनी वाटेर पडोनी म्हणाजी गी. तो चोरांच्या हातान पडलो. देखून हांगा आज साबार जाण जावं परो वायट आतां तुमचीच भुरगीं जावं परो हेरां भुरग्यां सांगात ती सांपडल्यान जावं परो वायटांत. तुवें आनी हांवें हांगासर पळयचें. आतां हें कितें देवाचें उतर आसा आमच्या ह्या कितें स्थितीगतीक आमच्या ह्या परिस्थितीक आमी ते लागू करीचे. देखून हांव केदार म्हणजे देवाचें उतर खाली वाचून तें समजप आमच्या परिस्थितीक तें एप्लाय करूंक आसा आमी. आतां हांगासर ह्या देवाच्या उतरा उपरांत आमी वळखून घेवचे कोण कश्टर आसा, कोण स्वरांच्या हातान पडला, कोण अनितीन सांबाळला, कोणाच्या कोणातावन कितें वायट जावन आसा. थंयसर तुवें आनी हांवें तांकां सांगात दिवंक ह्या तांकां कुंभ करूंक वचायचें. पूण हांगा आमकां पळोवंक मेळटा वो सांपडला, सोरान ताका लुटला, मार केला, गाय केल्यात आनी तांणी ताचे सगळे नाकयले, ताका मारन घाय केले आनी अर्धो जीव करून ताका सोडून गेले. आतां ह्या दिसांनी साबार तुमी व्हिडिओ पळयतात वय एक्सिडेंट जाल्यार सुरू खालें करतात. कोणा कडेन फोनां आसात वय मोबायल फोनां वय पयलें कितें करतात ताका उखलून आंबुलन्सार घालून आस्पत्रे व्हरतात न्ही. कितें करतात कितें करी जाय, कितें करी जाय. फोनां तुमची भितर बॅगान घाली जाय आनी न्ही वेगी ताका तुर्तू चिकित्सा म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी न्हू आमकां कितें करतना दुसरो लोक धांवन येता की ना. आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत खंय तरी कितें अवघड घडलां त्या अवघडांत तुका थंय सोडलां गी मार्गार कोणी तरी येवनात गी तक्षण धांवन येनात गी तांचो आदार दितात की ना. बरे समार्यकार
आमी काल पवित्र पुस्तकांत मात सोदचें न्ही खंय वाटेन येताना कोणी ते आसात तांकां तूं तुजें वाहन रावयताय तांकां आपोवन व्हरताय आनी तांकां तांच्या जाग्यार पावयताय बरो समार्यकार आस्पतालांत कोणी पिडेस्त आसा दुबळे धाकटे इतलें भिर लायलां तांकां तुज्या तांकी प्रमाणे इल्लें ते कावारान घालून तूं तांकां दिताय बरो समार्यकार कोणाक भेट दितना कितें तरी जावं प्रती दुबळी धाकटे तांकां कांय ना इल्ली म्हणटा वरवीं म्हणटा आमी इल्लें कितें म्हणटात रेशन तूं व्हरून येताय बरो समार्यकार साबार जाणांक हें कळीत ना कितले फुडें आमी आयकोंक ना ही वपर देखून जेजून उक्त्यान सांगलां ह्या जाग गेलो मुखल्यान ताका पडोवन वचोना ताका खाली पडोवन गेला कितें ताजें उतार दिवचें एकूच काम ताजें कितें म्हणटात पुजा करचें एकूच काम न्ही गे हांव ह्या जाक काली वेदीचेर मात म्हजें काम सकला देवून आयल्या उपरांत म्हजे हात मेळोवंक जावं नजो म्हजे पांय हांवें मेळ्यांत घालूंक नजो सीधा पळोवन तूं गेलो खंय पळय ऐका अशें आसता अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देवून वेतलो ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बागलेन सलतस रावलो म्हाका कितें पडोवन गेला म्हणून तो वाटेच्या दुसऱ्याच वाटेन चलोवन गेलो देखून आतां गव्हर्मेंटांनी एक हें केलां कोणी अवघडान सांपडल्यार तुमी ताका खंय तुर्तू चिकित्से खातीर आस्पत्रेन भरती केल्यार तुमचेर केस करिनात भियेनाकात तुवें एक बरी करणी केल्ल्या खातीर कोणाचेर केस करूंक येनात तसल्यांक कितें म्हणटात आतां साबार पटी तुमी पळयला रिक्षार पयन करतले न्ही कितें म्हणटा प्रामाणीक रिक्षा ड्रायव्हर प्रामाणीक टॅक्सी ड्रायव्हर कितें कोणाची वस्तू बॅगां उरल्ली तांणी परत वचून तांकां फाटीं पावीत केल्ल्या वेळार कितले फाटी येता पेपरार ह्या न्यूजार तांचे प्रामाणीकपणाक मागीर तांकां बरो समार्यकार देखून खंयचेंय तूं कर बऱ्या मनान कर देखून तुमच्या कंतारांत आसा न्ही वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें नाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दी कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक देखून तो इजासाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही बरें करूंक शिका म्हणटा देवाची उतरां बसपरी एक वळ 16 आनी 17 आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 16-17 तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा खोटेपण तुमच्या दोळ्या मुखले पयस करा आनी वायट करिनाका बरें करूंक शिका बरें करूंक शिका न्याय सोदा नीत सोदा कश्टातेल्यांक आदार दिया बरें करचें म्हळ्यार कश्टातेल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया कोण अनाथ आसा तांकां न्याय करून दिया विधवेंचो पक्ष घेवन वाद करा विधवेचो पक्ष घेवन तांकां वाद करा पण बरें आदारचे वाटो जायत्यो आसा जेजून आमकां दाखोवन दिल्या देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थाक खरी साक्ष जावन आसा बरें जिवीत बऱ्यो करण्यो माते वसवंजेला वसवर 5:16 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:16 तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं बऱ्यो करण्यो पळोवं देखून देवान पळोवचें तुजें बरें मन बरें चिंता बरें उलोवणें बऱ्यो करण्यो बरी साल देखून ह्यान तूं चड आनी चड आमी खंय अवकाश आसा थंयसर तुजें म्हणजे आमचें बरेंपण दाखोवंक आमी फाटीं सरचें न्ही लोकांक मानवांच्या खातीर देवाक मानवांच्या खातीर पावल म्हणटा न्ही गलात घरां बरोबर आवसवेर एक वळदा मनशां मानवां करिनाकात
हे आमची नांवां खंय पेपरार येवची, आमची नांवां खंय मागीर टीव्हीर येवचे, ते नाका. ऐका, तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो कितें तुमकां आमी दिसता? बरें करता, कितेंय आमी कोणाक कळीत नासतना देवाचें उतर सांगता न्ही. उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक, उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक पळय, दोनी हात आमच्या कुडीसो एकवटल्या तर तितून पर्यंत. आतां कोणाक मानवंक हांव सोदतां? मनशांक की देवाक? मनशाक या देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकाय जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. देखून देवाक मानवाची साल न्हय मनशा मानवाचें जाल्यार वडोल भावान सांगलें न्ही की तांचे कायदे, तांचे कानुनां, तांचे रिती रिवाज, संस्कार सगळे आमी आनी आमकां मुखार दवरचे, वयर दवरचे, तांणी आमची शाबासकी आमकां शाबासकी दिजे म्हणून. देखून भावार्थ आसा म्हणटाना देवाक मानवाची साल, आनी भावार्थ तुका आसा म्हणटाना आमच्यो करण्यो देवाक मानवाच्यो करण्यो. देखून कितें वाचलें? मॅथ्यू 5:16, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तुमचो उजवाड. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव, आमच्या बऱ्या करण्या मुखार तर देवाक महिमान जातात. देखून हांवें सबारपटी तुमकां सांगलें आसा, पूण शेतां वचून आमकां पूण मेळना. एक बरी करणी केल्यार तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळटा. कितलेय पूण शेतांक वच, कितलीं नव्याना कर, तुका आनी म्हाका आमकां पूण मेळना. बदला खंयच्याय पूण शेताक वेची गरज ना, दोंगराक वेची गरज ना, जेरुसलेमाक वेची गरज ना. तूं आशिल्ल्या कडेन तुज्या त्या परिसरांतच तूं बऱ्यो करण्यो, बरें तूं आदार, थंयसर तूं पूण जोडताय. हांवें सांगलां बरेंपण, कालतेपण, सादेपण, बोळेपण, पवित्रपण, विश्वासीपण, भाग्यवंतपण, प्रामाणीकपण. पण म्हळ्यार पूण. हे पूण जट वाट आमकां उक्ती जाल्या. देखून हें कळयल्या उपरांत खंयच्याय कोणी हांव फाटल्या 31 वर्सांनी खंयच्या पूण शेताक येना, खंयच्या ही इगर्ज पळोवंक ती इगर्ज पळोवंक ना. आतां ह्या जाग चलतो म्हणटा मिरण्याम कितें करता पळया, मिरण्याम येता तेच परी एक लेवीत. लेवीत म्हळ्यार मिरण्यामा भशेन थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन चल्लो. ह्या जागाची तो वाट धरून गेला. हे लेवीत आसचे कोणा सांगता? ह्या जागा सांगता वय मू. आरोनाची कुळी ती लेवीची कुळी वय मू. तांकां तांचें काम केलें, आल्तारीचें काम वय की न्ही, वेदीचें काम आसलें वय की न्ही. ह्या जागा सांगत असले, ह्या जागा बरीच जाल्यात. देखून तोय पळयता आनी तो कितें करता लेवी? तोय दुसरे बगलेन चल्लो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक समारियागार ताचे सरशीं पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो. समारियागार आनी जुदेव सांगाता मेळनातले, तुमी जाणात. आनी वो समारियागार पळया न्ही, परकी मनीस, ल्हान कुळी असो, तो पळयता आनी तो कितें करता? तो सुरसुरलो. हाजी गत पळोवन, हाजी परिस्थिती पळोवन सुरसुरलो आनी लागीसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन वतून फर्स्ट एड करता. तो तांणी कितें करी येता थंयसर. आतां खंयच्याय घडये कितें जालें तक्षणा, खंयच्याय आकांता वेळार, खंयच्या अवघडा वेळार कितें तुवें फर्स्ट एड करी येता ती पयलें करीजे. तांणी कितें केलें? तेल वतलें, वायन वतलो आनी ताजे ताणें ते बांदले. गाय बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवरार बसयले. मागीर तशेंच तूं बरो जातलो. आतां हांवें वखद दिलां, तेल घालां, कालें वायन वतला, तूं बरो जातलो म्हणून ना. ताका कितें करूंक जाता तें केलें ताणें. आनी चडीत ताका चिकित्सा दिवचे खातीर आपल्या जानवरांचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो. सत्राक म्हळ्यार थंय खंयसर ताका चिकित्सा मेळटा थंयसर व्हरून गेलो आनी थंयसर आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा सत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हळें, मात्र न्ही, ताजें बिल्ली हाणेंच फारीक केलें. वेलो मात्र न्ही, ताका भरती केलो, मात एडमीट केलो मात्र न्ही, ते बिल्ली ताणेंच फारीक केलें दुसऱ्या. आनी ताका कितें म्हणलो सत्राच्या मालकाक, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करचिताय आनी कितें चड खर्च जायत जाल्यार ते पाटी येताना हांवूच दिता म्हणटा. सगळो खर्च तूं कोणाचो? पूत गी, ह्या बापय गी, ह्या मांव गी, ह्या जावय गी, कोणी न्ही. पेलो
देखून भाव म्हणे देखून तू ते कंतारांत बरोबर व्हरता तुज्या ल्हाना भावांक कितें तुवें केलें म्हाकाच तुवें आनी कितें केलें देखून निमाणें जेजू कितें म्हणटा ह्या तेगा तेगा भितर भितर सोरांच्या हातान संपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. आतां सेवा केल्ल्याक न्ही त्या कश्टान पडलेल्याक सोरांच्या हातान सांपडलेल्याक ताजो पेलो कोण म्हूण दिसता तुका त्या जागे वो लेवीगे कोण देखून कोण कश्टांत आसात आमचीच आतां सांगचें न्ही सत्यानी उद्गारला आमचीच म्हणली आमकां वळखनात आमचीच म्हणली आमच्या खंयच्या गरजे पावनात तुमी कोणूच न्ही कांयच न्ही म्हणून हात उखलून तुमी दिल्ले आसा म्हणून सभाजन उद्गारतले आसात तांकां पेलो कोण जाता तांचीच जातात की तांकां हेल्प केल्लो या कुमक केल्ली जातात आमचो पेलो तो म्हणून न्ही तांकां आमी खरे पेले जाता म्हळ्यार खरे भाव जाता खरी भयणी जाता खरे देवाचे वय देवान धाडलेले सेवाक जाता देखून आज देवाच्या सेवाक आनी सगळ्या संवसारांत आसली सेवा केल्ल्या वरवीं आज जायत्यांक देवाची वळख जाल्या बाबा सेवे मारिपात देखून म्हणटात न्ही कन्नडांत एक सांगणी आसा जनता सेवे जनार्दन सेवे म्हणून लोकांची सेवात देवाची सेवा म्हणून त्या स्वराच्या अंतू सांपडलेल्या पेलो कोण जाता म्हणटा वो कितें म्हणालो शास्त्रान जाप दिली ताची दया केली तो ताची दया केल्ली ताच्या गरजान पावलो तो आतां जेजू कितें म्हणटा तवल जेसून ताका सांगले वस आनी तूंय तशेंच कर. आतां उतार कितें जालें जिवीत जालें आतां उतार कितें जालें सत जालें सुफळ जालें ह्या फुडें देवाचें उतर आयकलें उपरांत त्या उतरांत खंयचें तरी आमी तें सफळ करीचे ते कार्याग्रात जायचे देखून शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदत जियेलो म्हणटाना जियेताना ती कुरपा दिसून आयली जेजू थंय सत दिसून आयलें सगळें उठोवन दिसून आयलें आनी खंयच्या मापान तें उठोवन दिसून आयलें हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:15-20 सांपावल आमकां सारकें दाखोवन दिता ह्या बऱ्यापणाक ह्या शेगुणाक ह्या पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगा विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां वर्ती देख कोण जावन आसा आयका क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे आमी पेल्याचो मोग करीजे जाल्यार कोणाक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरिजे आमी देवाचो मोग करीजे जाल्यार कोणाक आमी दोळ्या मुखार दवरिजे न्हय खंयच्या सांता सांतेनेक न्हय खंयच्या सेवाकाक कोणाक क्रिस्ताक तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रतिरूप देव दिसान आपण देवाचे शेगून आमी जेजू थंय पळयता देवाचे सारकें जेजू थंय पळयता देखून जेजू म्हळें जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां तो प्रतिरूप म्हळ्यार दिश्चें रूप देव दिसता की देव अदृश्य वय मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलती रुपार आत्म्या रुपार जानव्या रुपार सक्ते रुपार कुरप्या रुपार वय सता रुपार देव अदृश्य पूण हें सकळ सदृश्य कोणा थंय दिसता कोणा थंय देवाचो हर एक गूण मोग कोणा थंय दिसता सांगा उजवाड कोणा थंय कुरपा कोणा थंय सत कोणा थंय जेजू थंय वय पळया देखून तूं जेजूक मात्र मुखार दवरची कित्याक म्हळ्यार तो जावन संपूर्ण ऐका मुखार प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वीची दिसतात ती आनी दिसानातलेली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्वा अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली ताचे मुखांतर आमी वाचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत त्या वस्वारी 1:2 आनी 3 कितें म्हणटात रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो म्हणून ती वळ वाच तिसरी वळ सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो देखून तोच आमचे काले म्हणटात मूळ आनी मस्तक भाव भयणी आनी कोणी न्ही जेजूच तुजे म्हणजे आमचे मूळ आनी तो आमचे मस्तक देखून फाटी वचून मुखार 17वी वळ सर्व रचना जावचे पयले तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसा देखून तूं आनी हांव आमी अस्तित्वांत आयल्यार कोणा मारिफात आयल्या देखून आतां तुका आनी म्हाका आमकां ती संपूर्ण काय जायचे जाल्यार ती कोणा जावन येता
ते बरेपण आमी जोडीचे पवित्रपण भगवंतपण सगळे कितें म्हणटात कलतेपण सादेपण बळेपण सगळें बरेपण आमी जोडीचे जाल्यार कोणा जावन ते येता तो एकलोच भाव भयणी सगळ्या मनशाक कोणाक ताचे सर कोणा ताचे सारको कोणी ना ताचे सारको मेळसो ना एकलोच म्हजो पातयेन येसो एकलोच म्हजो पातयेन आनी तर्कत ना ह्या सताक कोणी विरोध करूंक सादत ना तो सर्वस्व संपूर्ण मुखली वळयका तो मस्तक कुडीचे मस्तक तो कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे देखून पवित्र सभेचो वडील कोण आजा पहिले सांगला खंयची पवित्र सभा कोण जेजू पवित्र जाल्यार ती मात्र पवित्र सभा आनी ह्या पवित्र सभेचे मस्तक कोण कोणी जेजू मारिपात पवित्र जावंक नंतर ताच्या एकवटांत क्रिस्ताची जावन एकवटांत नांतर ती पवित्र सभेन नात मनशान केले पवित्र सभा सोडा तुमी तोच पवित्र सभा तोच मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे आरंभ वा पहिले फळ जिवंत जाल्ल्यांचे तोच जिवंत जाल्ल्या पैकी तोच आरंभ आनी पयलो देवाचीच खुशी अशी जाली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता जेजू ते मात्र आनी कोणाय ते न्ही देवाची जो आसा तो म्हळ्यार बापाची संपूर्णता साक्षात्तरान दिसचे रितीन बिडार करना आसा की कोणा ते तरी देव इल्लो व्हरतो आनी जेजू इल्लो सकला वेगी ते विक्टरी स्टँड आसा 1 2 3 1 देव आसा 2 जेजू आसा 3 पवित्रत्म आसा की सांगा तांचे विक्टरी स्टँड वॉटर लेवल एकच बाप पूत आनी पवित्रत्म बापाची संपूर्णता ताजे थंय सगळी संपूर्णता बिडार करना आसची आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापित करून भूमीच्या आनी अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवची म्हूण न्ही आता ताणी तुका म्हाका कशें ताचे सवय राजी करून घेतला ताच्या कुर्साच्या मरणातावन आनी ताच्या रक्ताच्या पानवरी आमकां ताणें कितें केलां ताजी करून स्विकार केला वय की न्ही जॉन संवंजला वसवरी 1:12 जॉन चॅप्टर 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोबत मात्र भाव भयणीनो आमी बापा सवय एकवटता जेजूक स्वीकार केल्ल्या वेळार ताच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं कुर्साच्या मरणा वरवीं आमकां ताणें ताचे सवय एकवटायला म्हणलें सत आमी मानून घेतलेल्या वरवीं आमी बापाचें भुरगीं जाता देखून आज जेजू एकलोच तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बऱ्या शेगुणांक वाट दाखोवचो बऱ्या सालीक वाट दाखोवचो बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुका आनी म्हाका आमकां प्रेरण जाला एकलोच तो जावन आसा जेजू तुजो म्हजो आमचो सोमी तो जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाक तारोक आनी सोडवणदार देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मेळ्ळ्या सोडवण मेळ्ळ्या तर आनी जेजू ती खरो भावार्थ तुका म्हाका आमकां वय आसा जाला उत्पन्न जाला वय तर ह्या भावार्थाक आमी साक्ष जावन बऱ्यो करण्यो आदारूंक आसात काही 1-2 करण्यो न्ही कितले आमकां अवकाश आसात त्या सर अवकाशांनी देवाच्या मोगा खातीर जेजूच्या मोगा खातीर आनी की सडीत मापान आमचें बरेंपण सगळो संवसार पळोवन दी आनी त्या वरी आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयल्लो लोक बऱ्या देवाक वळखोन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते कांते अर्पण मोजे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगाते घालते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या निकपेट सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा तुजें उतार तें आयकून तें स्विकार करून तें सत म्हूण मानून घेवन त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपाक मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे.
सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैषमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण ससनाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. फातकांतली आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां मरीच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मन हेसालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडा पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देव तुतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा, तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी आंतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बोक्सांनी मेळच्या तुमच्या पासत समेत मनशां पासून तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थच घट परगटुया. जेजू मेरो, जेजू जीवन जाला, जेजू बापा जेच्या मोरना आसून ताच्या पुनः जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सोंडय सोडवाची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड हरग सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समे सोडवून वळखल्या बावटान स्वयं आमचे बावट गट कर कर त्याचे कोटांत आमी जेशें कर, तसो उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची संगती बगन धर्मदूतान सर कळ्ळें तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी सुसरान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगूस आनी आमकां तूं ताळणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नांतार मोरणांतले स ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतले ताळणे
वळण्यांतली पातकांतली संवसारी ग्रेस्काच्या आशांतली मारे कारकेस्ते पेडेस्टुडंटली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर तिच्या आपायांतली सदांच तूं आमकां निवार दायकुन्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय आनी कुशालकाय तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचें येणे बरोवशान आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय सुमेज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तें राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी तशें कोडीक भलायक वखद जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू जेजू मोचो मोगाचो सूर्यो जेजू मोचो शांतीचो दर्यो जेजू मोचो मोगाचो सूर्यो जेजू मोचो शांतीचो दर्यो ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच मोचो पत्तेणेचो सदांच मोचो पत्तेणेचो जेजू मोचो देवाची शेळी जेजू मोचे दिसाची सावळी जेजू मोचो देवाची शेळी जेजू मोचे दिसाची सावळी ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरे कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो जेजू मोजो जिणयेचो उजवाड जेजू मोजो कोडींतलो उजवाड जेजू मोचो जिणयेचो उजवाड जेजू मोचो कोडींतलो उजवाड ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो जेजू म्हजो सर्वांक बरो जेजू म्हजो सदां काळहिरो जेजू मोचो सर्वांक बरो जेजू मोचो सदां काळहिरो ताची बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो
तुजो पाखेणेसो सदांच तुजो पाखेणेसो प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी ताणें दिल्ल्या त्या वफारी मुखांतर बरो समार्य घर कोण म्हण तुवें आमकां स्पश्ट दाखोवन दिलाय देखून गरजेवंताच्या गरजान पावोवंक तूं आमकां कृपा दी आनी त्या वरीं तुमी आमी सकट तुजी खरी भुरगीं म्हण दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयण्यांचेर हांगासर येवन क्रिस्ताक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची